तुझे सोरशे आयल्या दोन्या मोजो तुझी मागो मागो कागो आयतोर तुझा somestanci doir bagoi gorosaci aitor tuza somestanci doir bagoi gorosaci तुझे सोरशे आयल्या दोन्या वोपूंक तुका मोयमा आर्गां घाल तूं odor देवा तुझी somestancer caclutici galtun odor seva tuci somestancer caclutici. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांची शांती तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसो मोशा मोगाच्या बाबा भयणीनो व्हडे भोक्तीन आनी भावार्थाच्या खतखत्यान आयज आमी पास्कांचो दुसरो आयतार देवीक काकळुतीचो आयतार कसो दोबाज्यान समोर उमटा आमचो देव मोवाळ दोयाळ काळजाचो देव तो सगल्या मनशां सवें आपली कोणवालाय दाखयता आपल्या अपुरबायेच्या पुता जेजू उदेशी ताची दया आनी काकळूत आमचेर अस्कोत मनशांचेर संपूर्णायेन फांकली तर आयज ह्या मिसान देवाक ताचे काकळुती खातीर काळजांतान आमी दिनवासुया आनी जे भाशेन तो आमचे सवें सदांच दोयाळ तेच परी आमी एकामेका सवें काकळूतसार आनी दोयाळ जावंक आमकां शिकय आनी आमकां आपले कुरपेच्या बोळान बोर म्हूण ह्या मिसान आमी खतखत्यान बापा लागीं मागुया बाबा भयणीनो आमी जाणो कोरोना व्हायरस एपिडेक लागून आमची आख्खे मनशाकूळ आमी सगलीं आकांताक सांपडल्या खेरीत भाशेन आयज ह्या मिसान देवाची काकळूत देवान आपले काकळुतीन आमकां निवारची म्हूण मागुया एपिडेक लागून कितलींच आमचीं भाव भयणां मरून गेल्यात तांकां सासणाची शांती मेळची दुकान बुडलेल्या तांच्या कुटुंबांक घोटाय आनी बुजवण देवान दिवची एपिडेक लागून जायतीं आमचीं भाव भयणां कश्टवतात तांकां देवान आपले कुरपेन पेखोवणी दिवची आनी तांची निगा घेतल्या सगल्यांक बोयजांक नर्सींक दुसऱ्या निगा घेतल्या आमच्या भावां भयणींक देवानूच आपले काकळुतीन सांबाळची आनी राखची म्हूण ह्या मिसान आमी मागुया आनी हे भावार्थाचे समोरमणेक तयार जावंक आमच्या जिविताचेर नदर मारून आमी जायते फावटी चुकल्या देवा मुखार आमी पातकी म्हूण ओळखून खालतिकायेन देवाचे काकळुतीक आमी उलो मारुया हांव पातकी
सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मोनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भागिवंत सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगलीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों आमेन. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Moima deva un sorgi ani shantitacha ishtan sonsari. Sorves fora deva sorgi charaya sorpodve da deva bapa. Ami tuka namaskara kurta. Ami tuka din basta, tuja korvoi bova pasot, ami tuka vakanda. Somia Jesu Christa, Baba cea ecleați puta, Somia deva cișerie, tu sonsara ce pap cartai, amcica clud cor, tu papa cea uzviat coslai, am ce magne ai cunche, Kitiak povitrat mea salati, Deva pace voi me, de Jesu Christa, eclos tu povit, eclos tu Ishvor, eclos tu porvesvor. Amen. प्रार्थूया बो दयाळ बापा आमचे खातीर जेसूक तुवें पुनर्जिवंत केलोय आनी ताचे वरवीं आमकांय नवो जल्म दिलोय पुर्विल्या क्रिस्तांवां परी हांगा तुज्या मंदिरांत एकठांय जावन ह्या व्हडत्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासतांव आनी तुवें दिल्ल्या नव्या जिविताचो फळ तुज्या भुरग्यांच्या संपूर्ण एकवटान तुज्या मंदिरान तशेंच आपापल्या घरांत वाड्यांत आनी गांवांत दिसून येसो कोर म्हूण एका काळजान आमी मागतांव आमच्या सोमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणांक Amen. धर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप
जेजूच्या शिसांच्या जोम्यान भितर सरलोलीं ती दोन दुतांची शिकवण घेवंक भावपणांचो एकतार सांबाळूंक आनी उंड्याचे मोडणेन आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कदींच चुकोनासलीं. दोर मनशाचेर भिरांत पडली आनी दोर दुतां वरवीं पुस्कळ विस्मितां आनी खुणां घोडटालीं. भावाटी सगलीं एकठांय जेतालीं आनी तांचें सगलें बागा आसलें. आपलीं बाटां विटां तीं विकतालीं आनी तांचो फायदो जोण एकल्याचे गरजे पोरमोणें वांट्टालीं. एकाच मोनान दिसपोटी तीं देव मंदिरांत वेतालीं आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातालीं. काळजाचे कुशालकायेन आनी उदार काळजान तीं जेवणांत वांटो घेतालीं. तीं देवाक वाखाणटालीं आनी सगल्या लोकांक मानवतालीं. जांकां तारण मेळचें आसलें तांकां तांच्या वांगडा हाडून दिसान दीस सर्वेस्पोर तांची संख्या चडयतालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Sorvesporak din vasat, tokitlo boro, taco mai mog mit mer naslolo. Sorvesporak din vasat, tokitlo boro, taco mai mog mit mer naslolo. Izraelaच्या पुता दुवानी मोणचे ताचो माय मोग मीत मेर नासलोलो. आरोनाच्या पुतानी मोणचे ताचो माय मोग मीत मेर नासलोलो. सर्वेस्पोराची भोक्ती करतल्यांनी मोणचे ताचो माय मोग मीत मेर नासलोलो. Sorvesporak din vasat, tokitlo boro, taco mai mog mit mer naslolo. Maka लोकोन उडयलो शेवटून मारलो, पूण सर्वेस्पोरान म्हाका आदार दिलो. सर्वेस्पोर म्हजें बळ ताणेंच म्हाका सोडयला. देखून ताचें किर्तन हांव गायता. भोक्ताच्या तोंबुनी संतोसाची आनी जैताचे उल्हास. सर्वेस्पोराच्या उजव्या हातान जैत वेले. सर्वेस्पोराच्या उजव्या हातान केल्ली वर्ती करतुतवा. Sorvesporak din vasat, tokitlo boro, taco mai mog mit mer naslolo. जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो, तोच जालो कोनशा संदीचो फातोर. हे सर्वेस्पोरानूच घडोवन हाडला, तें पळोवन आमी थोटाक जाल्या.
सर्वेस्परान गोडिल्लो दिसो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो महिमोग मीत मेर नासलोलो वागेवन पेद्रूचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी. आमची ताणें व्हड काकलूत केली. जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत करून ताणें आमकां नवो जल्म दिलो आनी आपली भुरगीं केली. असो आमकां जिवो बरवासो दिलो आनी एका दायजाची बासावणी केली. हें दायज म्हळ्यार पाड जावन नजो तसलें सारकें निश्कलंक कदीच भावना तसलें, कित्याक तें तुमकां स्वर्गार सांबाळून दवरलां. तयार केल्ली सोडवण निमाण्या काळार उगडापी जायसर तुमच्या भावार्था वरवीं देवाची पदवी तुमकां बाळगून दवरतली. मातसो वगत जिन्सांचे उपद्रे भोगचे पडले जाल्यारूय हातूंत तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. हे परी जशे विनाशी भांगार कोसाक लावन तपासतात तशें तुमच्या भावार्थाचें अदीक उंच मोल गमून येतलें आनी जेन्ना जेजू क्रिस्त दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमकां वाखाणणी, वडवीक आनी मान मेवतली. तुमी ताका पळोवंक ना, तरी तुमी ताचो मोग कोत्तात. आजून ताका पळयनासतना ताचेर विस्वास दवरतात देखून उतरां वर्त्या आनी मोहिमेन भरलोल्या संतोशान तुमी मुरगडटात आनी तुमच्या भावार्थांतले उपजता तें तुमचें तारण तुमकां मेवतलें. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया, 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 हालेलुया. सोमी म्हणटा, थॉमास म्हाका पळयलोय देखून तुवें विश्वास दवरलोय. पळयनासतना विश्वास दवरतात ती कोरेंचू भागी. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. स्वा परमोडे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेसू पुनर्जिवंत जाला तेच सांजे म्हणजे सातोड्याच्या पयल्या दिसा शीस जमलोले असले थंयची दारां देवाचे भिरांतीन बंद करून दवरलोली. जेजू भितर सरलो आनी ताचे मदें उबो रावलो.
ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. हें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली. सोम्याक पळोवन शीस खुशाल जालें. नव्यान जेजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसो हांव तुमकां पाठयतां. अशें उलोवन ताणें ताचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हणलें, पवित्र आत्मो घेयात. जांचीं पातकां तुमी बक्षिशात तीं तांकां भोगसतलीं आनी जांचीं पातकां तुमी बक्षिना जाशात तीं तांकां भोगसोची नात. जेजू आयलो तेन्ना 12 मदलो एकलो जवळो म्हणलोलो तोमास तांचे बरोबर नासलो. देखून दुसऱ्या शिसांनी ताका म्हळें, आमी सोम्याक पळयला. पूण ताणें तांकां म्हळें, ताच्या हाताचेर हांवें किड्याची कुणां पळयल्या शिवाय आनी किड्याचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगोर आनी म्हजो हात ताचे कुशीन घालिना जायन जाल्यार हांव सोत मानशाक ना. 8 दिसां उपरांत शीस नव्यान घरांत आसलें आनी ताचे बरोबर तोमास. दारां बंद आसतना जेजू भितर आयलो आनी ताचे मदें उबो रावन ताणें म्हळें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हळें, तुजें बोट हांगा घाल. हे पळय आसात म्हजे हात. तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशींत घाल. ह्या फुडें आनीक दुबाव दवरूं नाका, पूण बावार्थ दवर. तोमासान ताका जाप दिवन म्हळें, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरतात तीं खरेंच सुभागी. आनीक जायत्यो खुणां जेजून शिसां उजीर केल्यो त्यो ह्या पुस्तकार बरोवन दवरूंक नात. पूण जेजू म्हळ्यार अभिषेक्त आनी देवाचो पूत म्हूण तुमी विस्वास दवरचे खातीर आनी विस्वास दवरून ताचे वरवीं तुमकां जिवीत मेळचे पासत ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रितीच्या भावां भयणीनो, आयज पास्कांच्या दुसऱ्या आयतारा पवित्र सभा देवीक काकळुतीचो आयतार समोर उमता. आख्खें पवित्र पुस्तक बगोर बगोर देवाचे काकळुतीची खबर परगट्टा. सुटकेच्या पुस्तकान 34व्या आवेसोरान chapter 34 of the book of Exodus आमी वाचता. कोण परी देव मोइसेसाक सिनाय दोंगरार आपयता आनी सिनाय दोंगरार देव मोइसेसाक आपली आप उक्तावणी रेव्हेलेशन करता. सर्वेस्पोर मोवाळ दोयाळ काळजाचो देव. तो रोखडोच रागार जायना. तो भोव दुलोभ आनी विस्वाशी. ओजारांक तो आपलें बोलेपण दाखयता. चुकी अपराध पातकां तो बक्षिता. बाबा भयणीनो, जेजू देशी देवाची काकळूत संपूर्णयेन मनशांचेर फांकली आनी हाकाच लागून फ्रांसिस्क आमचो पाप साहेब म्हणटा, जेजू बापाचे काकळुतीचे परसळीत मुखामोळ जावन आसा. बाबा भयणीनो, जेजूचो खासगी अणभव आनी जेजू सोबें देवाचे काकळुतीचो अणभव आमच्या क्रिस्ती जिविताचो माज जावन आसा. जेन्ना मनशाक असलो जेजूचो अणभव मेळटा, जेन्ना एक मनीस जेजूचो खासगी अणभव करून देवाची काकळूत अणभवता, त्या मनशाचें जिवीत सारकेंच बदलता. तो मनीस सारकोच नवो जाता. असलीं उदाहरणां आमकां पवित्र पुस्तकान जायतीं मेळटा. आयज हांव 2 असलीं उदाहरणां तुमच्या मुखार दवरता. जाकेव म्हणलोलो मनीस, ताची खबर आमकां लुकाच्या शुभ वर्तमानान 19व्या आवेसोरान मेळटा. जाकेव आस्तीक 2 वसूलदार आसलो. ताचे लागीं जायती गिरेस्तकाय आसलेली, पूण तो खुशाल नासलो. पूण ज्या वेळार जेजू ताका मेळ्ळो, जेजू सोबें देवाची काकळूत ताणें अणभवली, ताचें जिवीत सारकेंच बदललें. तो खुशाल जालो. नव्या जिविताची वाट ताणें धरली. जुवांवांच्या शुभ वर्तमानान
चवथ्या बेसवरान आमकां समारितान ओस्तोरीची खबर मेळटा. ही समारितान ओस्तोरी खुशाल नासलेली, ती पातकान जियेताली, वायट जिवीत जियेताली. पूण ज्या वेळार जेजू तिच्या जिवितान भितर सरलो, जेजूचो अणभव करिना फुडें तिका देवाची काकळूत चाकूंक मेळ्ळी. तिचें जिवीत सारकेंच बदल्लें. ती खुशाल बरीत जावन घरा वचून जेजूची साक्षीदान जाली. जेजूची खबर, जेजू सगळें आपणें अणभवलेली काकळुतीची खबर तिणें दुसऱ्यांक कळयली. बाबा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां कोण भाशेन जिवन जेजू सातोळ्याच्या पयल्या दिसा सांजेच्या वेळार आपल्या शिसांक मेळूंक आयलो. जुदेवाचे भिरांतीन दारां धापून ते कुडान भितर रिगलेले आसले. खरेंच म्हळ्यार त्याच दिसा सकाळीं फुडें मारी मागदलेनाचो निरोप आयकून जेजूच्या शिसां मदले दोग शीस पेद्रू आनी जुआंव धांवी ताच्या फोंडाशी गेले आनी रिती समाधी पळोवन जेजूचेर तांणी विस्वास ठेवलेलो म्हूण बागेवन जुआंव आमकां सांगता. आनी तरी आसतना ते घुसपा गोंदळाक सांपडलेले, कित्याक जिवन जेजूक तांणी आजून पळोवंक नासलो. जिवनपण कितें हाची तांकां खबर नासलेली आनी देखून ते घुसपा गोंदळाक सांपडले. आनी जेजू आपले शीस आपल्या कोश्टांच्या वेळार ताचे सगळें अविस्वाशी जालेले म्हूण तांचो राग घेवन रावना. जेजू बापाचे काकळुतीचे मुखामोळ आपुणूच पयलें पावल मारून आपल्या अविस्वाशी शिसांक मेळूंक येता. आनी शुभ वर्तमानकार आमकां सांगता, आपले हात आनी कूस दाखोवन शांती तुमकां म्हूण तांकां 2 पावटी नोमान करता. आनी जेजूक पळयना फुडें शीस खुशाल बरीच जाता. तांचो घुसपा गोंदळ विस्वासान बदलता. तांची भिरांत संतोशान बदलता. जेजू आपणाक लागीं आसा, आपणा बरोबर आसा, आपणा सगळें आसा म्हणून भोवना फुडें शीस खुशाल बरीच जाता. आनी त्या वेळार जेजू तांकां आपलें कार्य, आपलें मिसांव दिता आनी म्हणटा, जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयता. आनी तांचेर स्वास सोडून तांकां पवित्र आत्मो दिता. बाबा भयणीनो, जेन्ना देवान ही श्रिश्ती रचलेली, ती श्रिश्ती रचतना देवाचो आत्मो उदकांचेर वसतालो म्हूण उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमी वाचता. श्रिश्ती रचतना देवाचो आत्मो आसलो. आतां जेजू आपल्या शिसांचेर स्वास सोडून तांकां पवित्र आत्मो दिवन तांकां नवी रचना जावंक, पवित्र आत्म्या उदेशीन तांकां रुपांतरायता. पवित्र आत्मो दिवन तांकां आपले नवे पवित्र सोबेचे सोहो बांदपी आनी आपल्या नव्या कोराराचे वावराडी कोत्ता. आनी तो तांकां म्हणटा, जांची पातकां तुमी बक्षीश पवित्र आत्मो घेयात, जांची पातकां तुमी बक्षिशात तीं पातकां तांकां बक्षतलीं. आनी जांची पातकां तुमी बक्षिना जाशात तीं पातकां तांकां बक्षोची ना. आपलें संदानाचें मुणयारपण जेजू आपले पवित्र सोबेच्या हातान घालता. आपल्या शिसांच्या पयल्या जोम्याच्या हातान आपलें संदानाचें बोगसण्याचें मुणयारपण जेजू घालता. खरेंच म्हळ्यार भाग्यवंत पावलू कोरिंतकारांक बरोवन अशें म्हणटा, म्हणटोच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटान आसा तर तो एक नवी रचना. पोरनें गेलें आनी आतां सगलें नवें जालें. हें सगलें देवा कडसून आयलें. ताणें क्रिस्ता वरवीं आमकां आपणाशी परतून हाडल्यान आनी दुसऱ्यांकूय अशेंच परतून हाडच्याक आमकां मुणयारपण दिलां. जेजू आपलें संदानाचें देवाची काकळूत मांडपाचें मुणयारपण आपले पवित्र सोबेच्या हातान घालता. ह्या संदानाच्या मुणयारपणांक 3 बाजू आसात. मनशांचें संदान देवा कडेन, मनशांचें संदान एकामेका कडेन आनी मनशांचें संदान श्रिश्ती कडेन. बाबा भयणीनो, कोरोना व्हायरस एपिडेक लागून निर्माण जाल्ले हे परिस्थितीन आमी आमकांच ह्या दिसांनी थोडे विचार करूंक फावो. आमी मनशांनी
आमचेरूच चोड पातयोन आमच्याच गोरवान बरोवन आमी देवाक आमच्या जिविताचे देगेक दुखलून उडयला गाय. आमी मनशांनी झुजां मारामारी करून आर्मां गुळयो करून आक्वांतवाद जबरदस्ती करून आमचे मोदें मनशांच मोदें फुटी दुस्मानकायो आनी वेगळो जार घडोवन हाडला आनी वाडयला गाय. आमी मनशांनी उदरगतीच्या नांवान श्रिस्तीचेर एके भाशेन आक्रमण करून आखे श्रिस्तीक आमी इस्पा भायर दुखयल्या गाय. ह्या दिसांनी ह्या विंचारांचेर खोलायेन नियाळ करून आमी संदानाची वाट धरुया. संदान देवा लागीं आमच्यो चुकी ओळखून देवाक आमच्या जिवितान आमच्या कुटुंबांच्या जिवितान आमच्या समाजाच्या जिवितान देवाक पयली वयली स्वाद दिवंक वावरुया. आमचे मोदें आमी आमच्याच आपलेपणांक लागून फुटी वेगळो जार घाल्यात म्हूण ओळखून आमचे मोदें एकचाराचे प्रिती मोगाचे एकामेकाच्या हुस्क्यान भरलेल्या जिविताचे संबंद गोठ करूंक वावरुया. आमी श्रिस्तीचेर उदरगतीच्या नांवान फावो न्हय त्या भासांनी आक्रमण केलां म्हूण ओळखून श्रिस्ती सोबें आमचो मोग दाखोवया. श्रिस्ती मोगान सांबाळूंक आमी प्रयत्न करुया. बाबा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां कोण भाशेन जेन्ना जेजू आपल्या शिसांक ते सांजे मेळूंक आयलो, तोमास म्हणलोलो शीस तांच्या सांगाता नासलो. आनी जेन्ना तो परत घरा आयलो दुसऱ्या शिसांनी जाणी जेजू कोण भोवलोलो तांणी ताका सांगलें, तोमास आमी सोमयाक पळयलां. पूण तोमासान ताका सांगलें, हांवें ताका पळयल्या शिवाय ताच्या हातांचेर खिळ्यांची खुणां पळयल्या शिवाय त्या खिळ्यांचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगोर आनी ताचे कुशीन हांव हात घालिना जाल्यार हांव सोत मनशाक ना. तोमास खूद आपूण जेजूचो खासकी अणभव करूंक सोदतालो. जेजूच्यान म्हणूंक जातलें, तोमास म्हज्या कश्टांच्या वेळार म्हाका विस्वासी जालो. आतां तो दुसऱ्या शिसांची गोवायकी पुर्यान मानून घेवन म्हजेर विस्वास दवरूंक तयार ना, ताका थंयसरूच आसूं दी हें जेजूच्यान म्हणूंक जातालें. पूण ना, जेजूक तोमासाचें पडलां. जेजूक आमचें एक एकल्याचें पडलां. 8 दिसां उपरांत जेजू नव्यान तोमासाक ताच्या दुसऱ्या शिसां बरोबर मेळूंक येता आनी थंयसर पावतोच नव्यान शांती तुमकां म्हूण तो तांकां नोमान करता. आनी तोमासाक सांगता, तोमास हे पळय म्हजे हात आसात, खिळ्यांचे सुवातेर तुजें बोट घाल, ही पळय म्हजी कूस आसा, थंयसर तुजे हात घाल, पूण आनीक दुबाव नाका, पूण बाबाड दवर. आनी त्या वेळार तोमास जेजूक पळोवन इतलो खुशाल बरीच जाता. तो आनीक खिळ्यांचे सुवातेर बोट घालूंक सोदिना, ताचे कुशीन हात घालूंक सोदिना, सोकला पडून सरपोट पडून म्हज्या सोमिया आनी म्हज्या देवा म्हणून आपल्या बाबार्थाचें समर्पण तो जेजूक करता. आनी त्या वेळार जेजू म्हणटा, तोमास तुवें म्हाका पळयलोय देखून तुवें सोत मानली. म्हाका पळय नासतना सोत मानीत ती खरेंच सुभागी जावन आसा. जेजू आमचें सोगल्यांचें चिंता. जें आमी संवसाराच्या शेवटाक पर्यंत ताचे शीस ताका खाशा पळय नासतना ताचेर सोत मानतलीन ताचें तो चिंता. आयच्या पयल्या वाचपान दोरमदूतांच्या इतिहासाच्या वाचपान आमी आयकलां कोण भाशेन जेजूचे पयले शीस सुरवेचे पवित्र सोबेचे वांगडी कोण भाशेन ती जी येतालीं ती आमी आयकलां. चडश्या जाणांनी तांणी जेजूक खाशा दोळ्यांनी पळोवंक नासलो आनी तरी आसतना जेजूचेर ती विस्वास दवरताली. आनी आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां तशें पवित्र सोबेचे पयले वांगडी 3 वस्तू चुकोय नासतना करताले. पयले सुवातेर दोर्म दुतांचे शिकोवणेंक ती केन्नाच चुको नासली. दोर्म दुतां उदेशी देवाचें उतर आयकून देवाच्या उतराची मोडणी करून ती आपलो बावार्थ खोलायताली. देवाच्या उतराचेर नियाळ करून आपलो बावार्थ खोलावंक वावुरताली. दुसरे सुवातेर उंडो मोडूंक घरांनी ती एकठांय जाताली
आनी काळजाचे खुशालकायेन आनी उदार काळजान जेवणान वांटो घेतालीं उंड्याची मोडणी म्हणजे मिसाची भेट समोरोमोन आपल्या भावार्थाचो समोरोम ती करताली आनी हो समोरोम खुशालकायेन ती करताली जो भावार्थ देवाच्या उतराचे मोडणे उद्देशी ती खोलायताली ती उंड्याचे मोडणे मिसाचे बेटे उद्देशी हो भावार्थ ती समोरोमताली आनी तिसरे सुवातेर ती आपली बाटां बिटां विकून तांचो फायदो एकामेकाचे गोरशे प्रमाणे वांटताली सगळ्याची वांटणी शेअरिंग ऑफ एवरीथींग ही तांची दिसपट्टी वागणूक आसली आनी देखूनच तांचें जिवीत देवाक मानताले आनी तांचें जिवीत पळोवन सोमी तांचो आंकडो चडयत आसलोलो तांच्या जिवितान पयले पवित्र सभेच्या जिवितान नीज क्रिस्ती समुदाय कसलो तें आमकां थावें जाता तांच्या जिवितान पवित्र त्रित्वेचें जिवीत परजळटालें बापाचीं आपुरबायेचीं भुरगीं जेजूची नीज पाटलावदारां आनी पवित्र आत्म्यांचीं फळां दिवपी कशीं तीं जियेतालीं बागयोंत पावलू गालासियेकारांक बरोवन आपले चिटीन पवित्र आत्म्यांचीं फळां कसलीं तीं स्कुटावून सांगता हींच पवित्र आत्म्यांचीं फळां पयले पवित्र सभेच्या जिवितान स्पश्ट दिसतालीं मोग शांती एकामेकाची सेवा चाकरी दुलोबाय सोंसणीकाय उदारपण बोलेपण विस्वाशीपण आपतोमावणी बाबा भयणीनो हे आयच्या देवाच्या उतराच्या संदेशाच्या उजवाडान आमचे मुखार 3 मुखेल आव्हानां उबीं जातात पयलें आव्हान पयलीं क्रिस्तांवां देवाच्या उतराची मोडणी करून दोन दुतांचे शिकोवणेक चुकोय नासतना शिकोवणेन वांटो घेवन आपलो भावार्थ खोलायताले आमी देवाचें उतर वाचून ताचेर नियाळ करून तें शिकून आमच्या भावार्थाची आकारणी करता गाय ह्या देवाच्या उतराची ओळख त्या उतराची गोडसाण आमी आमच्या भुरग्यांक आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक आमच्या समुदायाच्या वांगड्यांक आमी दिता गाय दुसरे सुवातेर पयलीं क्रिस्तांवां घराघरांनी एकठांय जावन उण्याचे मोडणेन वांटो घेवन खुशालकाय आनी उदार काळजान जेवणान वांटो घेतालीं उंड्याचे मोडणेन आपलो भावार्थ समोरोमतालीं बाबा भयणीनो ह्या दिसांनी हे पिडेक लागून निर्माण जाल्ले परिस्थितीक लागून आमच्यान सगळीं सांगातीं आमच्या इगोर्जांनी वचून मिसाचे भटेन वांटो घेवंक जेजूक संस्कारा उद्देशी शेवंक आमकां मेळना आमी लोक सोंपोर साधना उद्देशी मिसान वांटो घेवंक प्रयत्न करता पूण ही समोरोमणी कोण भाशेन पयल्या क्रिस्तांवांची देख घेवन आमच्यान उदीक कोर्ता बरीत करूंक जाता काय घराच रावून हे समोरोमणेन एके भाशेन वांटो घेवन जेजूच्या एकवटान एकामेकाच्या प्रितीमोगाच्या संबंदान वांटो घेवंक आमच्यान कसलीं पावलां मारूंक जाता काय आमच्या गोराब्यांनी दिसाच्या दिसा उदीक मागणें करून देवाचें उतर वाचून तेर्साचें मागणें चुकोय नासतना करून देवाचे काकळुतीचो तेर्स नियमीत म्हणून कोण भाशेन ही समोरोमणी उंड्याचे मोडणी आमच्या गोराब्यांनी पयल्या क्रिस्तांव भाशेन आमच्यान उदीक कोर्ता बरीत करूंक जाता काय तिसरे सुवातेर पयलीं क्रिस्तांवां आपलीं बाटां बिटां विकून तांचो फायदो दुसऱ्यांचे गोरशेक घालतालीं दुसऱ्यांचे सेवेक आपलें जिवीत सेवेंत आपलें जिवीत खोर्शितालीं आमकां ह्या दिसांनी हे निर्माण जाल्ले परिस्थितीन दुसऱ्यांक आदार दिवंक दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक कितले सोयग आसा आमचे मदलीं कितलीं जाणां ह्या दिसतांनी पिडेस्तांची सेवा करूंक एकसुऱ्यांक आदार दिवंक जाणट्यांक मजत करूंक आसरो नासलेल्या वाटसुऱ्यांक मायग्रन्सांक मजत करूंक कितलीं पावलां मारतात तें पळोवन आमी खुशाल पूण आमी आमकांच विचारूंक फावो जेजून आमकां निमाण्या ब्रेस्तारा दीस शिसांचे पांय दुतोच प्रिती सेवेची आज्ञा दिलेली ही प्रिती सेवेची आज्ञा मनान धरून पयल्या क्रिस्तांवांची देख घेवन कोण भाशेन आमच्यान दुसऱ्यां खातीर ह्या दिसांनी कितें ओदीक करूंक जाता ताचेर आमी विचार करूंक फावो
आमचे मोदें कितलो गरीब लोक दुसऱ्या वाठारांतलो लोक ह्या दिसांनी कोश्टवता ती आपल्या घरा सुरक्षीत वचूंक सोदतात पूण हे परिस्थितीन तांकां जाय त्या अवघडायांक फुडो करचो पडटा असले परिस्थितीन आमच्यान तांचे सोबे जेजू सारकेले पयल्या क्रिस्तांवा सारकेले प्रिती सेवेचें मोण कोण भाशेन दाखोवं येता आमचेच मदले पूत दुवो भायल्या देशांनी आसात बोटीचेर वावरून ते हांगा थंयसर भारताक पयशिल्ल्या भायल्या देशांनी पर्यंत शिरकोल्यात तांचे सोबे आमच्यान कसलीं पावलां मारूयात ते सुरक्षीत आपल्या गांवघरा पावूंक आमच्यांनी सगल्यांनी आमच्या नागरिकी अधिकाऱ्यांक सांगता आमचोय तेंको दिवन हे आमच्या भाव भयणी सोबे प्रिती सेवेचें मोन दाखोवं येता हाचेर विचार करूंक ही आमची जबाबदारी बाबा भयणीनो आयज आमी देवाचे काकळुतीचो आयतार समोर उमतां देव आमचे सोबे इतलो काकूतसार म्हूण ताका ह्या मिसान दिन वासुया पूण ताची दया आनी कोणवालाय आमच्या जिवितान आमी हाजीर करूंक आमी एकामेका सोबे दयाळ जावं एकामेका सोबे प्रिती सेवेचें मोन दाखोवन आमचें जिवीत पयल्या क्रिस्तांवा भाशेन देवाक मानता तसलें आनी दुसऱ्यांक जेजूची गोवाय दिता तसलें जावंक ह्या मिसान देवाचे कृपेचें बोळ आमकां मागुया सगलीं उबी रावुया बाबा भयणीनो देवाच्या उतराचो संदेश आमी स्विकारला पूण ह्या संदेशा प्रमाणे आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिविताचीं पावलां मारतल्या जाल्यार आमकां भावार्थाची नदर चड गरजेची तर ह्या वेळार सोत मानता म्हणून आमचो भावार्थ आमी जिवो करुया सोत मानता देवाक सोर बोधवेदार बाबाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं संभोवलो आंकवार मारयेंतावन जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले ताका खुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकठार पातकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन बाबा भयणीनो आतांच उचारलेल्या भावार्थाच्या उजवाडात आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिविताचीं पावलां मारून देवाचे काकळुतीचे गोवाय कशें आमी जियेतल्या जाल्यार देवाच्या आदाराची आमकां गरज तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी खावतीकायेन आनी विस्वासान बापा मुखार आमी दवरुया दर एका मागण्या उपरांत आमचो जबाब जातलो तुजी काकलूत आमचेर देवोय बापा पवित्र सोबेच्या वडिलांनी आपले पोरचेन देवाचे काकुतीचो अनुभव घेवचे खातीर देवाचें उतर मागणे आनी संस्कार ह्या उपायांची खोलायेन समजणी दिवंक आनी हे वरवीं पुनर्जीवन जेजूच्या एकवटान जियोन दुसऱ्या सोबे ती काकुतवण जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया तुजी काकूत आमचेर देवोय बापा आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी कोरोना हे पेस पिडेंतली पोरजेक वाटावंक फावो तसले निर्णय घेवंक
बापाचो उजवाड तांकां मागुया. तशेंच हे पिडे आड झुजूंक वावुरतात त्या दोतोरांक, नर्सींक आनी आदाऱ्यांक फावो तें बळ दी म्हूण बापा लागीं मागुया. तुजी काकूट आमचेर देवोय बापा. हे कोरोना पिडेक लागून उप्रासलोल्या अकस्मात परिस्थितीक सांपडून जायतीं जाणां आपल्या घरासान पयस आसात तें आमी जाणात. तर असल्या सगल्यांक सुरक्षीत सांबाळ म्हूण आनी तांकां बेगीन आपल्या गांवघरां येवंक सरकारान सोंपेपणां निर्माण केल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुजी काकूट आमचेर देवोय बापा. ह्या दिसांनी मागणें करूंक सोबार उपाय आमकां मेळटात. एक कुटुंब कशें आमी मागण्या वरवीं जेजूक चिकटून रावूंक, भावार तिरावून एकामेका सोबें दोयाळाय दाखोवंक आनी हे परी जेजूची नीज पाटलावदारां कशीं जियोंक बापाची कृपा आमकां मागुया. तुजी काकूट आमचेर देवोय बापा. आमच्या सोबार फिरगोजांनी दैवीक काकुतीचे जोमे आसात. तर ह्या जोम्यांच्या वांगड्यांनी उक्त्या मनान देवाचें उतर तशेंच पवित्र सोबेची शिकवण आपणावून देव काकुतीचे पयले वयले गोवाय जावंक वावरूंक देवाचो आदार तांकां मागुया. तुजी काकूट आमचेर देवोय बापा. भोव मोगाळ बापा, आमची थोडी मागणी आमी उच्चारून तुजे मुखार दवरल्यान जाय तें आमकां जोण एकल्याक मागचें आसा. आमच्या काळजांनी आसा तें सगलें तूं वळखताय बापा. आमचेर आनी आमच्या काळजांनी आसलेल्या सगल्या उंड्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुजी खोशी जाल्यार बापा तुज्या उदारपणान ती आमकां फावो कर. हें आमी मागतांव त्याच तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर आमचो बाबा. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर आमचो बाबा. जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारोका. जेजू सोरुत्रा तुजी सासनाच्या जिविताची कोणाशी वचू आमी, कोणाशी वचू आमी. मोशा बापां भयणीनो, हें मोशें आनी तुमचें बलिदान आमच्या सुर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेश्वर मानून घेवं. मोहिमेवंत बापा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणाचें बलिदान तुका भेटोवंक आमी एकठांय जाल्या. पुर्विल्या क्रिस्ती भावार्थ्यां पोरी तुज्या उतरांतली तीच धर्मदुतांची शिकवण घेवन
एकूच उंडो मोडून खावंक हे वेदी भोंवतणी आमी जमल्या तर तुजो मोगाचो आत्मो देंवून येवं आनी हे वेदीचेर आमी हाडून दवरला तो उंडो बदलून तुज्या पुनर्जिवंत पुताची कूड जायशी करूं अशें ह्या आत्मीक पोसणान तुजें उतर आमचे जिणेन सुफळ जावं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली सासणांच्या जिविताक जल्मलेलीं उजवाडाचीं भुरगीं ताणें आमकां केलीं आनी बावार्थ्यांक उगडलीं दारां सर्गींचीं आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपजता देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचो सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 dalbaraco sorves por tu. Sorgani samsar volja tuja voi bova. O sorgi tu pazoi Sorves pora cenavi, ietata casoi, usorgi tu casoi soi. सर्वेस्पोरा पोदवेदार आनी बोळवंत देवा तुज्या नांवान आयला त्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुका दिनवासतांव मनशा कुळाक तो तुजो तारुणाचो सोब पातक्यांक तो तुजो आदाराचो हात आमा सोमेस्तांक तो तुजे शांतीचो रस्तो देवा आमच्या बापा आमी तुजे सरशिलीं पयस पयस गेल्ल्या पूण तुज्या पुता वरवीं तुवें आमकां तुज्या गोपान परतून हाडली तुजे वेंगेन आमी पावच्याक आनी एकामेकाचे इश्टागोतीन आमी जियोवच्याक तुवें तुज्या पुताक खुर्सार मरूंक दिलोय ताणें आमकां बोगसणें जोडून घेतलें तें आमी आतां समोरमतांव आनी तुका हें प्रार्थन करतांव तुज्या पुताची आज्ञा पाळून आमी पाळूंक वेतांव तर तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं ही देणी पवित्र कोर आमकां सुटका जोडून दिवच्याक तो मरूंक वेतालो ते राती ताणें जेवणार उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ई मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुज्या दोयाळपणा खातीर तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात
ई म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासनीक कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात. Bavartaco gut por gotuja. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरुमता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटता तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेरता. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुझ्या पुतान हें आपले मोगाचें देणें आमच्या हातांनी घाला देखून ताच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी तुवें आमकां दिलाय तें आमच्या बोगसण्यांचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. पवित्र बापा तुझ्या पुता बरोबर आमकांय मानून घे म्हूण आमी मागता. ह्या जेवणांत वांटो घेवन तुज्या पुताचो आत्मो आमकां मेळूं आनी आमचो वेगळोचार तो काडून उडूं आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवंत बापाच्या फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापाच्या आनी सगळ्या गवळ्याच्या आनी आख्खे देवाचे पोरजेच्या एकवटांत तो आमकां सांबाळूं. तुजी पवित्र सभा मनशां मदें एकवटाची खुणा जावं आनी तुजी शांती विस्तारूंक वावरूं जशी तूं आमकां हांगा बागेवंत आंकवार मारये देवाचे माये आनी सगळ्या भक्तां बरोबर तुज्या पुताच्या जेवणाक जमा करताय तशी सगळ्या जाती कातीच्या आनी देसा भासांच्या मनशांक सासनीक एकवटाच्या जेवणाक पूर्ण शांतीच्या नव्या संवसारांत जमय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Teas Jesu orvi, teas Jesu sangata, teas Jesu tai, povitratmiancha ekponan, sorpod vedar bapa, sorvondonani voi bovtuka, sasnancha sasnan. Amen. मोशा मोगाळ बापा भयणीनो आयज जेजून शिकयलेलें प्रार्थन बापाक उबारतना देव आमचे सोबे इतलो दोयाळ आनी काकलूतसार देखून देवाक काळजांतान दिन वासुया आनी आमी एकामेका सोबे तेच भाशेन दोयाळ आनी काकलूतसार जावंक बापाची कृपा आमकां मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तोशे आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दांडेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोर्वोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक मुळय तुमकां शांती दवरता
मोशी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. खुशालकायेन आनी मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत आमची काकूत आमची काकूत कोर देवाचे संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत आमची काकूत आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती आमकां शांती आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे मोशे भितर येवचें म्हाका म्हाका फावना फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. Duhul Jesu mogalu thar Kitlo mo paristamco Amce sorshidis ratrauta Amca sabar tsuluita Taci bogorier corața Să pun priti cordolo Aplo sagatam gadita Vanto divig mogaco Taci bogorier corața Să pun priti cordolo Aplo sagatam cadita Vanto divig mogaco Kahakutaci che divorti Gorsanico doriato Veci kot miancik tundurta Apleați roctar nadoita Baha
takavopun kurpenes nahan netoita aples rokmasta kakavon tanche lagi exata bapak ditatangkavopun kurpenes nahan netoita aples rokmasta kakavon tanche lagi exata. ह्या वेळार जेजूक आमच्यांनी साक्रामेंटाच्या रुपान शेवूंक जायना देखून आमी ओत्मीक कुमिन्यावाचो आक्ट करून जेजूचें आसणें आमचे भितर बगुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सुरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सोर्गींच्या मोगाळ बापा, पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजूक आपल्या दोळ्यांनी पळोवन शिसांग व्हड आनंद भोगलो. ताका पळयनासतना आमी तुज्या उतराच्या उंड्या सोऱ्याच्या आनी हांगा एकटवलेल्या भावां भयणीच्या रुपान त्या जेजूक भावार्थान वळखता. पुर्विल्या क्रिस्तांवांची देख घेवन तुवें आमकां दिल्लीं ओतम्यांची आनी कुडीचीं देणी आमच्या भावां भयणी मोदें व्हडा संतोशान आनी उदार काळजान वांटूंक ह्या मोगाच्या जेवणा वरवीं आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. म्हज्या भावां भयणीनो, निमाणो आशिर्वाद दिवच्या आदीं तुमकां सगल्यांक खुशालकायेन आनी शांतीन भरलेलो देवीक काकळुतीचो आयतार हांव आवंडेतां. देवीक काकळुतीची विस्तारणी आमच्या धर्म प्रांतान करूंक जायतीं जाणां वावुरतात. खेरीत भाशेन आमचे कार्मेलीत संस्थेचे वांगडी पाद्री तशे ब्रादर आमच्या फिरगोसांनी देवीक काकळुतीची विस्तारणी करूंक जायते प्रयत्न करतात आनी आमच्या फिरगोसांनी सुमार 136 देवीक काकळुतीचे जोमे घडोवन आयल्यात. देखून आमी संतोश्तांव आनी हे जोमे घडोवंक वावुरलेल्या सगल्या आमच्या पाद्री भावांक, माद्री भयणींक, लौकीक भावां भयणींक आमी दिन वाचता. ह्या जोम्या उद्देशीं आमच्या काळजा मनान, आमच्या जिवितान देवाचे काकळुतीचो अणभव अदीक खोलायेन आमकां मेळचो आनी ह्या अणभवाचो फळ कसो आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान आमी एकामेका सोबें अदीक अदीक दोयाळ आनी काकळूतसार जावची म्हूण हांव आवंडेतां. सर्वेस्पोर
तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आशीर्वाद घेवंक आमच्यो तोकल्यो बागोवया आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुमकां आनी आपलीं भुरगीं केलीन आपलो आशीर्वाद तुमकां दिवन तो तुमचीं काळजां संतोसान भरूं आमेन जेसून जोडलेले सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली ताच्या उदारपणाच्या देण्यान अमोर जिविताचें दायज तुमकां मेळूं आमेन भावार्था वरवीं जेसू बरोबर पवित्र स्नानान तुमी पुनर्जिवंत जाल्यान आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेसू बरोबर स्वर्गार सासणांच्या सुखाक तुमी पावूं आमेन आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबें सदांकाल आसूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा Alleluia, Alleluia. देवाचे व्हड उपकार हालेलुया हालेलुया. आनंद बोरीचा स्वर्गाचे राहाडे हालेलुया. जाका कुसव्यांत घेवंक तुका भाग मेळ्ळे हालेलुया. तोच तोर पाळून मरणांतलो उठलो हालेलुया. आमचे खातीर घे देवा लागीं माग हालेलुया. भावां भयणीनो आमकां सगल्यांक आंकवार मारयेची खरीत भोगती आसा कोरोना व्हायरस पिडेक लागून फ्रांसिस्क आमच्या पाप सायबान सायबीण मांयक एक खरीत मागणें तयार केलां तें आमी आतां भोगतीन म्हणुया. ओ माये खुणा सोडवणेची आनी बोरवाशाची कोशी तूं आमच्या रस्त्यार सदांच चोखताय. जे पोरी तुजो बावार्द घोट धरून खुर्सां मुळी जेसूच्या कोश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय पिडेस्तांचे भलायकेचे माये तेच पोरी आमी आमकांच तुज्या हातांत घालता. मोगाळ माये आमकां कित्याची गरज ती तूं जाणय आनी तूं आमकां दितलीच म्हूण आमकां खात्री आसा. गालिलेयाच्या काना गांवांत जाल्ले पोरी तपासणेचो वेळ सोंपतोच आमी नव्यान संतोसान आनी खुशालकायेन तुजेशी परत येवंक आमकां आदार दी. दैवीक मोगाचे माये बापाचे खोशेक राजी जावंक आनी जेसून सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचें दूख आनी कोश्ट घेतले तेच पोरी खुर्सा उदेशी पुनर्जिवंतपणाक आमी पावूंक. आमेन. तुजे राखणे खाल आमी आसरो सोदता. देवाचे भाग्योंत माये आमच्या मागण्यांक पोरो घालिनाकाय पूण मोहिमेवंत आनी भाग्योंत मारये सगल्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार.